नमस्कार, प्राइम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक प्रसादाचो मयेमोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. दक्षिण गोंयांत वेगवेगळे कडेन धर्मीक थळांची विटंबना करून गोंयांत खवदळ घाल्ल्या फ्रांसिस पेरेरा ह्या दुबावितांक पुलिसांनी धरलो. फ्रांसिस हाणें गुन्यांव मान्य केला म्हणपाचें पुलिसांनी सांगलें. गुन्यांवकाराक गोंय पुलीसच धरूंक शकतले हें आपणालें म्हणणें सारकें आशिल्लें अशें विजय सरदेसाय हांचें सांगणें. दुबावितांची खोलायेन चवकशी जावची अशी निलेश काब्रालांची मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी. एनडीएचे राष्ट्रपती पदा खातीरचे उमेदवार रामनाथ कोविंद शेनवारा दनपारा गोंयांत पावले. विमानतळार मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी येवकार दिलो. युती सरकारांतले वांगडी येवकाराक हाजीर. आतां खबरो विस्तारांत. फाटलो म्हयनोभर दक्षिण गोंयांत वेगवेगळे कडेन धर्मीक थळांची विटंबणा करून गोंयांत खवळदळ घालतल्या अपराध्याक पुलिसांनी धरलो. ह्या मनशाचें नांव फ्रांसिस परेरा. फ्रांसिस कुडचड्यार रावता. शेनवारा फांतोडेर 3 वरांच्या सुमाराक माकाझना ताच्या वाहनांतल्यान वतना ताका धरलो. ताच्या वाहनांत थळां मोडपा खातीर वापरिल्लीं हत्यारांय सांपडलीं. पुलिसाच्या नदरेंत आशिल्ल्या ह्या दुबावितांक पुलिसांनी सांपळो रचून धरलो अशें पुलिसांनी सांगलें. फ्रांसिस हाणें आपणें ही कर्तुबां केल्यांत म्हणपाचें मानून घेतलां अशेंय पुलिसांनी सांगलें. फ्रांसिस परेरा हाका 2000 वर्सा खुनाचो प्रयत्न करपाच्या आरोपा खाला ख्यास्तवी जाल्ली. ताणें 3 वर्सां बंदखणींत सारिल्लीं. फ्रांसिसान 2003 वर्सा सावन असली कर्तुबां करता म्हणपाचेंय मानून घेतलां. दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक अरविंद गावस आनी तांच्या पंगडाक ह्या गुन्यांवकाराक धरपाक येस आयलें. Investigation detailing, but it appears that he is involved in a lot of breaking of crosses, statues, two-sheet statue for last 10-15 years. Many of the unsolved crimes of this nature appears to be his doing. He is the culprit. There is someone supporting him. The mastermind ani kon gaya sir. The police after completion of the investigation they will reply. Sir, it was caught red-handed by the police. Circumstantial evidence exists enough to pinpoint it based on nakabandi, based on telephone here. For the past more than 1 month, there have been a series of cases of desecration of religious places in Goa. We had been working on these cases in a very systematic and meticulous way, and our efforts have given us the result. We have been able to arrest one person named Francis Xavier Pereira, resident of Cochere, aged about 54 years, who has been behind all these desecration cases. He was convicted in an attempt to murder case in 2000, and he served 3 years in jail. And from after his release, he has been doing it, this kind of desecration all over Goa. At present, he is being interrogated in how many cases he is involved. He had future plans to desecrate many more important religious places and statues all over Goa. He had a detailed planning for doing that. Goa police teams, the entire South District Police,
under the leadership of SP Arvind Gawas, has been able to solve these cases. I congratulate him and his team of doing this excellent work of solving such a serious crime about which entire Goa was so anxious. The details of investigation I cannot reveal, but we have seized the vehicle in which he was moving. We have seized the hammer with which he used to do all these desecration. He has given a detailed confession of all the events, and he has also admitted that he has been doing this since 2003. The detailed motive, planning, whether there is more than one person involved or not, will be revealed in investigation. It is too early to say anything right now. He is an educated person. He has been writing a lot of petitions to various authorities on various issues. He is a very keen reader of newspaper, keeps very meticulous paper cuttings in his diary, and during interrogation he has admitted that how he has been able to avoid getting caught, how he cut the cables of CCTV camera before he damaged the cemetery by engines. So that shows his cleverness of committing the crime and escaping from the police. Prima Khatir, Chalachitra Patrakar, Akshay Savardekar, Savardekar. गोंयांत धर्मीक थळाची विटंबणा करपी गुन्यांवकाराक पुलिसांनी शेनवाराक धरल्या उपरांत शार आनी नगर नियोजन मंत्री विजय सरदेसाय आनी कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल हांणी आपणाल्यो प्रतिक्रिया दिल्यो. विजय सरदेसाय हांणी हें काम गोंय पुलिसूच बरे तरेन करूंक शकतात म्हणपाचें आपणें म्हणणें सारकें थारलें अशें सांगलें. इतलें सगळें जावन लेगीत गोंयकार थंड रावले, हेंच खरें गोंयकारपण. गोंयच्या पुलिसांनी तें खरें गोंयकार म्हणपाचें तांणी दाखयलें अशें तांणी सांगलें. म्हजो स्टँड विंडिकेट जाल्लो आसा. हांव सदां म्हणटलो की गोंयचे पुलिसूच ही केस ट्रॅक करूंक शकता. आज सिद्ध जाल्लें आसा की गोंयचे पुलिसाचेर जो विश्वास आमच्या सरकाराचो आशिल्लो, ती वस्त हांवें उलयली ती बाब मनोहर पर्रीकारानय रिपीट केली. अशें दिसता की गोंयचे पुलिसूच हें करूंक शकले. केस डिफिकल्ट आसली, सगळ्या गोंयाक हालोवपाची अशी केस आशिल्ली. एक मनीस सगळ्या गोंयाक नाचयतालो, ते मनशाक ताणें धरलो. एक मेटिकुलस इन्वेस्टिगेशन केलें, गोंयच्या पुलिसांक कुर्बी दिवपाकूच जाय. जे मनीस इनवॉल्व जाल्ले केस क्रॅक करपाक ताका रिवॉर्ड करूंक जाय अशें म्हाका दिसता. म्हाका फुडें दिसता की गोंयकारपण जर राखतलो जाल्यार गोंयकारूच राखूंक शकता. आज गोंयचो पुलीस आपोवन दिल्ले आसा गोंयच्या पुलिसांक की तो खरो गोंयकार. कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल हांणी सोशल मिडियाचेर कांय जाण धरिल्ल्या फ्रांसीस पेरेरा ह्या गुन्यांवकाराक बळीचो बोकरो केला अशें म्हणटात तें सारकें न्हय. ताची सगळी फाटभूंय आपणाक खबर आसा अशें ताणें सांगलें. परेरा हाका ताणें कित्याक केलें अशें विचारलें तेन्ना ताणें भाजपा हो वायट पक्ष म्हणून दाखोवपाक केलें अशें सांगलें अशें काब्राल हांणी म्हळें. आपणें मुख्यमंत्र्याक ताचे फाटल्यान कोण आशिल्लो ताची चवकशी करूंक मागलां अशेंय ताणें म्हळें. People say that he is made a scapegoat. That is what the social media reactions are. I want to clarify, I know that person practically. When a few years back, when he shot a man with the air gun which he was used to shoot shooting, subsequently the confiscated galo, that air gun he shot a man, then sagale munisao taje ballalo, he happened to be my friend also. Subsequently on his release from jail, he has been very temperamental and he has been very vocal. And when I asked him today also, I asked him 5 years back also, a similar nature of incident happened. That just before my election rally of winning rally, the Honorable Chief Minister Mr. Manohar Parrikar came to felicitate me. Why did you break the Kabristan and the cemetery?
he said he wanted to show the BJP party and you as being that people don't want to, and that is what he said, a statement he made. Secondly, I asked him why you made before my birthday. Before my birthday also the same night he broke all the crosses, you are all aware of what has happened. And he made a similar statement that to Ami, what I have been doing is just to show BJP party as a bell element. I request the, I have already requested the Chief Minister and the police that to take this into accord and find out who has been along with him. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार आदिती बिद्रे मडगांव आनी किरण बोरकार वास्को. फाटले कांय वर्सा सावन गोंयांत धर्मीक थळांची नासधूस करपी फ्रांसिस परेरा हाका निमाणे पुलिसांनी धरलो. हाचे आदीं एक दोग जाणांक धरिल्ले, तांचे मुखार कितें जालें हो प्रस्नूच आसा. मात फ्रांसिस परेराची गत ताचे सारकी जावची न्हय, ताची मुळा पसून चवकशी जावची आनी असल्या खंयच्याय प्रकरणा कडेन हिंदुत्ववादी संघटनांचो संबंद जोडपी लोकांनी हिंदू संघटनांची जाहीर माफी मागची अशी मागणी गोंयांतल्या कांय हिंदुत्ववादी संघटनांनी शेनवाराक पणजे पत्रकार परिशदेंत घेतिल्ली तेन्ना केली. हे पत्रकार परिशदेक सनातन संस्थेचे म्हणयारे चेतन राजहंस, गोमंतक मंदीर महासंघाचे जयेश थळी आनी स्वराज्य संघटनेचे अध्यक्ष प्रवीण आसोलकार हाजीर आशिल्ले. आज 13 वर्षानंतर एक आरोपी पकडला गेला आहे. तत्पूर्वीही दोघं तिघं पकडले गेले होते, पण त्यांच्यावर काय कारवाई झाली आजही प्रश्न आहे. तशी कारवाई फ्रान्सिस्को परेराच्या बाबतीत होऊ नये, त्याच्यावर मुळापासून कारवाई व्हावी. आणि हा जो हिंदूंच्या मंदिरांचा असो किंवा क्रॉसचा असो विध्वंस, तो कुठेतरी थांबला गेला पाहिजे, कारण ही आपली संस्कृती नाही. ज्याला अटक झाली आहे त्याचे आणि या बिलिव्हर्सचे काही संबंध आहेत का, किंवा बिलिव्हर्स संबंधीसारख्या काही संघटनाही येथे आहेत की ज्या प्रार्थना सभा घेतात, आशीर्वाद सभा घेतात, त्यांच्याशी काही संबंध आहेत का, याची चौकशी केली पाहिजे. आमची या पत्रकार परिषदेतून मुख्य मागणी ही आहे की या संदर्भातली जी फ्रान्सिस्को परेराचे जे हितसंबंध आहेत ते नेमके कोणाशी आहेत याचा शोध गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा आणि गोवा पोलीस यांनी घेतला पाहिजे. गोंयातले खंयचेय घडणुके कडेन सनातन संस्थेचो संबंध जोडपाची कांय जाणांक संवय जाल्या. राष्ट्रीय हिंदू अधिवेशना खातीर गोंयांत आयिल्ल्या साध्वी सरस्वती हांकांय नाका आशिल्ल्या वादांत ओडपाचो यत्न जालो. गोंय सिटिझन एक्शन फोरम सारके संघटनेन सनातन संस्थेन गोंयची शांतताय इबाडूंक तशेंच धर्मीक थळांची नासधूस करपा खातीर भायल्या राज्यांतल्यान गुंडांक हाडल्या तसो आरोप केल्लो. अशे फटीचे आरोप करतल्या आड पुलिसांत कागाळ केल्या. ते भायर त्यांच्या अब्रू नुकसानीचो दावो घालपाची शिटकावणी राजहंस हांनी ह्या वेळार दिली. उल्लेख मला करावासा वाटतो, गोवा सिटीजन ॲक्शन फोरम नावाची एक तथाकथित संघटना आहे आणि मला माहीत नाही याचे किती कार्यकर्ते आहेत, किती लोक आहेत, पण यांनी एक मागणी केली होती वर्तमानपत्रांमधून, प्रसिद्धी माध्यमांमधून, की साध्वी सरस्वती इकडे आल्या आणि त्याच्यानंतर त्यांनी महाराष्ट्रातनं आणि मध्य प्रदेशमधनं गुंड आणले आणि ते लोक अशा प्रकारचं कारस्थान रचत आहेत आणि त्याच्यात सनातन संस्थेचा पण हात आहे. मला वाटतं त्यांना उत्तर मिळालेलं आहे. आज फ्रान्सिस्को परेराला अटक करून झाल्यानंतर आम्ही सनातन संस्थेने काल रात्री गोवा पोलिसांमध्ये आमची अब्रू नुकसानी केल्याबद्दल आणि या संदर्भात आमचं नाव खोट्याने रोवल्याबद्दल तक्रार नोंदवली आहे. त्याच्यावर अब्रू नुकसानीचा दावाही ठोकला जाईल. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वायंगणकार, पणजी. राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीचे राष्ट्रपती पदा खातीरचे उमेदवार रामनाथ कोविंद हे गोंयच्या भेटेर शेनवारा दनपारा दाबोळी विमानतळाचेर पावले. तांचे वांगडा केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी आशिल्ले. विमानतळार तांकां मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी येवकार दिलो. उपरांत तांकां युती सरकारांतले वांगडी मोगो पक्षाचे सुदीन ढवळीकार, गोवा फॉरवर्डाचे विजय सरदेसाय तशेंच अपक्ष रोहन खंवटे आनी गोविंद गावडे हांणी फुलांतुरे भेटून येवकार दिलो. कोविंद हे उपरांत राष्ट्रपती वेंचणुकेचे तयारी म्हूण हेर आमदारांकूय भेटतले. ह्या म्हयन्याच्या 17 तारखेर म्हळ्यार सोमाराक राष्ट्रपती पदा खातीर वेंचणूक जातली. ह्या वेळार बाणावलेचे आमदार चर्चिल आलेमांव लेगीत विमानतळाचेर आयिल्ले. तांकां हे विशीं विचारलें तेन्ना मुख्यमंत्र्यांनी आपणाक आपयलो म्हूण आपूण आयलो, पूण मत दिवपा विशीं पार्टी आपणाक सांगतली अशें ताणें सांगले. My party tell me, no? I got my party, man. NCP.
गोंय हे एक ल्हान राज्य, गोंयच्या मताचे गुण फक्त 20, तरी लेगीत राष्ट्रपती पदा खातीरचे उमेदवार गोंयांत तेको मागूंक आयले. हाचे वयल्यान केंद्रातले भाजपा फुडारपण खालचे एनडीए सरकार ल्हान राज्यांक लेगीत कितले म्हत्व दिता ते कळटा अशें मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी सांगले. गोंय हे एक ल्हान राज्य, गोंयचे वोट वेल्यू इज ओन्ली 20, तरी सुद्दां भारतीय जनता पार्टी ल्हान राज्यांक आनी गोंयाक सुद्दां कितले इम्पोर्टंस दिता हे हाजे कळूंक जाय की ते मुद्दाम हांगा आयले. नॉर्थ इस्टाकूय गेले, थंय थकताले तेमकां 8 मत पयली आशिल्ले. नागालँड सुद्दां ते वचून आयले. गोंयान सुद्दां प्रेसिडेंटल कँडिडेट पयले खेपे येता, त्यामुळे गोंयच्यान भरपूर तांकां सपोर्ट मेळटलो अशें म्हण गॅरंटी. ह्या वेळार कोविंद हांच्या वांगडा आयिल्ले केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी गोंयांत कोविंद हांगा 70% परस चड मतां मेळटलीं अशें सांगलें. चर्चिलूय तांकां येवकार दिवंक आयिल्ले म्हणपाचो उल्लेख तांणी केलो. चर्चिल जी ने अभी कहा कि वो सपोर्ट उनका पार्टी हाईकमांड के बाद ही बताएंगे, उन्होंने अभी क्लियर नहीं किया. उन्होंने वहाँ उनका स्वागत भी किया. प्राइमा खातिर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकर. सरकारान आयज कुंकळेची 120 हॅक्टर जमीन नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ टॅक्नॉलॉजीक हस्तांतरीत केली. 3 वर्सां भितर हांगा NIT मुळावी सुविधा स्थापतली. NIT गोंयचे संचालक म्हणून गोपाळ मुगेराया हांणी ताबो घेतलो. मुगेराया हे आदी NIT त्रिपुरा, NIT मेघालय आनी NIT मिझोरामचे संचालक आशिल्ले. एक बरी शिक्षणीक संस्था घडयतलो जाल्यार फकत इमारत आनी सुविधाच न्हय, जाल्यार बरे शिक्षणाच्यो प्रक्रिया, तशेंच बरे शिकोवपी आनी विद्यार्थ्यांची गरज आसता अशें ताणें सांगलें. सद्याक गोंय NIT 140 विद्यार्थी घेवपाची तांक आसा, ती फुडल्या 4 वर्सां भितर 700 वाडोवपाचो यत्न करतले अशें गोपाळ मुगेराय हांणी सांगलें. आय टेल यू एज अ टीचर, आय टेल दॅट एन इन्स्टिट्यूशन कॅनॉट बी बिल्ड बाय ब्रिक्स ऑर कॉन्ट्रॅक्टर. द इन्स्टिट्यूशन आर बिल्ड बाय पीपल, गुड टीचर्स, गुड स्टुडंट्स, गुड सपोर्टिंग स्टाफ, गुड टीचिंग लर्निंग प्रोसेस. Today IITs are great not because of building, because of the teaching learning process. So my first priority in addition to that is that we should build a very robust teaching learning process. We are blessed with young faculty members, we'll get the best out of that. In fact, I met Honorable HRM about 3 days back in Delhi, and he told Gopal, whatever the support you want to, we'll extend to NIT Goa, and we want a top institute in the south amongst the new institutions. तंत्री शिक्षण संचालक विवेक कामत हांणी बाळी आनी लोलयां NIT खातीर सुवात पळयल्ली, पूण थंय कांय अडचणी आयिल्ल्यान आनी लोकांच्यो हरकती आशिल्ल्यान ते घडूंक पावलें ना. पूण कुंकळेच्या मारियो मोरायस हांणी NIT प्रस्ताव परतो जिवीत करपाक फुडाकार घेवन जमीन दिवपाक केली. तशेंच दिपक गायतोंडे हांणी खूब तकालस घेतली अशें ताणें सांगलें. When the new government was set up in 2012, some Citizens Forum of Kunkoli initiated reactivation of the old proposal at Kunkoli, but only with reduced area. And I must make special mention of Mr. Mario Moraes, who actually came up with that proposal, revival proposal. 15 जुलै 1583 ह्या दिसा कुंकळेचो उठाव जाल्लो. त्या दिसा NIT जमीन हस्तांतरण करपाचो सुवाळो जाता अशें कुंकळेचे आदले आमदार राजन नायक हांणी सांगले. आज सांगिल्ले प्रमाणे 15 जुलै 1583 हांगा रेवोल्युशन जाल्लें. सगळे रेवोल्युशनाच्या पयलीं आमचे कुंकळे रेवोल्युशन जाल्लें, आनी तें रेवोल्युशन अमेरिकन रेवोल्युशन, फ्रेंच रेवोल्युशन, इवन छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या पयलीं आमी कुंकळे रेवोल्युशन जाल्लें. आनी ताजे आज दिसाक आज हें सुंदरशें फंक्शन जाता. आनी म्हाका दिसता ती जमनी वाटेकरू तेयी चीफ टन्स आशिल्ले, ते सोशेदार, ते गांवकारी शे वेरोड्या कुंकोली, तेयी त्या जमनीचे ओनर. आनी आज 434 वर्सांनी आज ही जमीन एक बरी प्रेस्टिजियस इन्स्टिट्युशनांत जागो दिता. प्रामा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांयगणकार, पणजी. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.
विसवा उपरांत पळोव्या फुडल्यो खबरो. नावेलीच्या भौशीक भलायकी केंद्रान संवसारीक लोकसंख्या दिसाच्या निमतान एक जागृताय फेरी काढली. लोकां मदीं वाडटे लोकसंख्ये विशीं तशेंच लोकसंख्या आळाबंदा हाडपाचे गरजे विशीं जागृताय करप हो हे फेरयेचो हेत आसा अशें नावेली भलायकी केंद्राचे डॉ. प्राजक्त कामुलकार हांणी सांगलें. हे फेरयेंत नावेलीचे आमदार लुईजीन फालेर हांणी वांटो घेतलो. देशांत लोकांचो आंकडो वाडत आसा ताचे वायट परिणाम कितें जातले ते विशीं डॉ. कामुलकर हांणी सांगलें. लोकसंख्या वाडीक लागून गरिबी वाडटा, देशांतली बेकारी वाडटा, जे समीक स्रोत आसात तांची नासाडी जाता, तशेंच जमीन मर्यादीत आशिल्ल्यान राबित्याचोय प्रस्न उपस्थित जाता. राबित्या खातीर अदीक जमीन मेळोवपा खातीर रानां आनी दोंगर कापतात, ताका लागून पर्यावरणाचें बेसुमार लुकसाण जाता. What we have with the advancement of the medical field, what we have seen right now is that our death rate is decreasing and our birth rate is increasing exponentially. So that is also a contributing factor for this population explosion thing. But ultimate here is to make the people aware and make them use the family planning methods which are available free of cost in government health sector. हे फेरयेंत वांटो घेतिल्ल्या कांय विद्यार्थ्यांनी आपणाले विचार मांडले. मेहबूबी कुंदूर ही चलयांचे भूषण हत्येचेर उलयली. इंडिया इज एन ओवर पॉप्युलेटेड कंट्री, सो आय फील दॅट इच हाऊस होल्ड शूड टेक अ स्टेप टू रिड्युसिंग पॉप्युलेशन. लाईक दे से जपान इज द फर्स्ट, जपान हॅज ऑलरेडी स्टार्टेड हॅविंग द वन चाइल्ड पॉलिसी. आय थिंक इंडिया ऑल्सो शूड फॉलो समथिंग लाईक दॅट. आय नो रिलिजन बिलीव्स इन having many kids, but we must also know that with overpopulation our environment also is getting degraded and there is not sufficient for everyone. So it is necessary that everyone also should have benefit. So each family should have the, like my slogan said, each family should have at least the one child or the two child policy. That will help our generation to grow and have enough for everyone to survive. In Indian culture, like Indians suppose more boys, like they abort girls, so that should not happen. Just to like in they are increasing the population of boys, they are not supporting girls. So I on this population day I would like to say a message that please support girls, support them, don't kill them, and they also want to live, so support girls. Bureau report, Prime. सांताक्रूज पंचायतींत मागास वर्गियां खातीर आशिल्ल्या वॉर्डांतल्यान लॉरेन्स रॉड्रिगीस हांणी फटीचे दाखले दिवन वेंचणूक लढयल्या अशी कागा इनासियो पेरेरा हांणी जिल्लो अधिकाऱ्या कडेन केल्या. सवेरा हे संस्थेन शुक्राराक पणजे पत्रकार परिशदेंत हे संबंदान म्हायती दिली. ह्या वेळार संस्थेच्यो अध्यक्ष तारा केरकार हांणी लॉरेन्स रॉड्रिगीस हांणी फकत 2 दिसां भितर फटीचे दाखले तयार करून घेतल्यात म्हणपाचें सांगलें. खंयच्याच सरकारी अधिकाऱ्यान ताणें दाखले मेळोवपाक दिल्ली प्रमाणपत्रां तपासून पळोवंक ना असोय आरोप तारा केरकार हांणी केलो. इनासियो पेरेरा हांणी सरकाराचेर कारवाय करतले काय कितें असो प्रस्न केलो. ह्या संबंदान अजून आपणें पुलिशेंत कागाळ करूंक ना, कारण आपणाक सरकारी अधिकाऱ्यांनी ह्या प्रकरणांत काम केल्लें जाय अशें ताणी सांगलें. इज गव्हर्नमेंट इज गोईंग टू टेक सिरियस एक्शन ऑर वी आर जस्ट गोईंग टू टेक अ प्रेस कॉन्फरन्स हियर ब्रिंग इट आउट. I didn't give a police complaint because I want the government authorities to work. Because this certificate what he has produced is produced to the mamladar. Yes. So mamladar has to work, deputy collector has to work. Don't file a police complaint. I am the informant. I have done all my work. I have done my homework. I have given all the evidence saying that he has produced fake documents. There is a document of saying I have even have extract from the register of 1968. समाज वावुरपी आर्थर डिसोजा हांणी सरकारान पंचायत राज संकल्पनेची फकाणां चलयल्यात असो आरोप केलो. सरकारान जनतेक हे संबंधान स्पष्टीकरण दिवपाची गरजूय ताणी उक्तायली. The government has made a mockery of the panchayati raj system by allowing such fraudulent people to come through the system. And that too in one day. It's absolutely ridiculous. The government is answerable to this. If the government does not immediately take action on this, that means the government, the bureaucrats, the deputy collector, everybody is involved in getting such fraudsters into the system. Government, please wake up and tell the citizens that you are doing things for the benefit of people to empower the backward classes.
प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांयगणकार पणजी. दक्षिण गोंयांत पाड्ड्या हुंवार आयलो म्हणटकीच पावस बरो पडलो अशें मानतात. फाटले 2 दीस पडिल्ल्या उटंगाराच्या पावसाक लागून पाड्ड्या हुंवार येवन पाड्डें बुडलें, पूण हे फावटी हो हुंवार बरोच उग्र आशिल्लो. पावस बरो पडटा तेन्ना पाड्ड्या हुंवार येताच, पूण ह्या वेळार हुंवारान उग्र रूप धारण केलें. ताचें कारण लोकांनी न्हंयेंत उडयिल्ल्यो प्लास्टिकाचो कोयर, अशें पाड्डेचे आदले सरपंच आनी आतांचे पंच दिपक हरंगटे हांणी सांगलें. तांणी लोकांक न्हंयत प्लास्टीक कोयर उडोवचो न्हय अशें आवाहन केलें. हुंवार येवन हांगाच्या पुला वयल्यान उदक व्हांवक लागलें तेन्ना तांणी येतले वेतल्या वाहनांक सादूर रावंक शिटकावणी दिली. पयलां आतां नाल्ल येता, लांकडे येता, सगळे येतात. पयलीं इतलें येतालें, आतां सगळें प्लास्टीक पयलीं मरे तुमी कितलें येतलें तें लोकांक पयलीं दिसता ना. लोकांनी तर हें उडयन जाल्यार कांय जायनाशिल्लें, अशें करून पोल्युशन जावप. तेन्ना लोकांनी हाजेर विचार करचो की बाबा आपली न्हंय उदकां कांय उडोवची न्ही म्हूण. हें उदकां उडयलें तें आज कशें वयर आयलें तें कळ्ळें लोकांक दिश्टी पडलें म्हणून. सगळें हरशीं निवळ करपाक नाका ती पंचायती. तेन्ना हांव म्हजे तुमच्या मार्फत लोकांक एक रिक्वेस्ट आसा की हाजे फुडें न्हंयक म्हूण तें प्लास्टीक आनी बाटली बिटली कांय उडोवची न्ही. त्यो तांणी खंयी जाल्यार आपली स्टँडर्ड करची. त्या फुडें रिक्वेस्ट तुमकां आपोवच पडटा. आमकां हे आनी थंय रावात, गाडी हाडाया, उदक भरना, गाडी सोडनाका म्हूण 3 फोन करतय, 3 फोन करतय, पुलीस येतात हें करा म्हूण. कितें फाल्यां जावपाक जायना म्हूण आमी हें बोर घेता. ना आमकां घरा कडेन बसल्यार आमकां व्हडलें टेंशन ना. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार आदित्य बिद्रे, मडगांव. काल पयर पडिल्ल्या उटंगराच्या पावसान वास्को शारांतल्या दुकानांनी उदक गेल्ल्यान वेपाराचे थोडे भोव लुकसाण जालें. परत असो प्रसंग येवचो न्ही हे खातीर मुरगांव पालिकेन फावो ती जतनाय घेवची असो उलो वास्कोतल्या वेपाऱ्यांनी मारला. मुरगांव पालिकेचे नगराध्यक्ष दिपक नायक हांणी शारांतल्या मुखेल नाल्यांत प्लास्टीक जावं हेर कोयर भरिल्ल्यान हें उदक आडावल्ल्याचें सांगलें. पालिकेन ह्या संबंदांत उपाय येवजण केल्या आनी 1-2 सुवातांनी काम सुरू आसा अशें तांणी सांगलें. जाय तितलो पावस वास्को एरियेन पडूंक ना. आनी हे काल 1-2 दिसान पावस हॅवी रेन पडलो, खंयच बरें आहा गजाल पावस पडलो तेस पण. पूण ते पावस पडलो ते थोडे कडे आमचे अशे आहा की ते ब्लॉक जाल्ले आनी पावसान ते मेजर ते प्लास्टीक बी आहा ते खंयचे ते चॉक जाल्लेले आसा. त्या कारणान वास्को सिटी एरियेन एक उदीक भरला. आनी सेकेंडली आमचे पुलीस कॉटर्सा कडेन हे दोनूय कडेन आमचें काम चालू आसा. आमचें रेस्क्यू ऑपरेशन चालू आयज सुद्दां तुमी समज गेल्यार पुलीस कॉटर्सा कडेन आमचें चालू आसा. हे जे वास्को स्नॅक सेंटर आसा ते मार्केटान भितर भितर व्हडलो नाला आसा, तो नाला सुद्दां क्लीन करपाचो. नेक्स्ट पावस म्हटल्यार नेक्स्ट म्हणजे फाल्यां परत पावस पडलो जाल्यार कांय जावचें ना. सगळें उदीक स्मूथ वयतले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को. फ्रेंड्स सर्कस ऑफ शिवोली क्लबान घडून हाडिल्ले फुटबॉल सर्तीचें वस्तादपण शिवोलेच्या राय हिरोज पंगडान मेळयलें. बुधवारा हे सर्तीची फायनल जाली. राय हिरोज पंगडान तेंबे बॉयज पंगडा आड टाय ब्रेकराचेर 2-0 अशें जैत मेळयलें. इनामां वाटपाच्या सुवाळ्याक उदक स्रोत मंत्री विनोद पालयेकार, घर बांदणी मंत्री तशेंच साळगांवचे आमदार जयेश साळगांवकार आनी वेल्ला काणकाचे सरपंच मिल्टन मार्केस हाजीर आशिल्ले. मानेस्तांचे हस्तुकी जैतिवंतांक इनामां भेटयलीं. ह्या वेळार मंत्री विनोद पालयेकार हांणी दोनूय पंगडांचे अभिनंदन करून खेळाचे उदरगती खातीर फावो ती मजत करपाचे उतर दिले. अशा तरेचे खेळ परत परत जावचे अशी इच्छा आसा. आमचे कडल्यान सहकार्य आम्ही करपाचो आमचा प्रयत्न आसतलो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकर, म्हापशे. इतल्यात आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा त्यो वॉट्सॅप करात 9 3 7 9 6 9 2 4 4 ह्या क्रमांकाचेर.
पळयत रावात प्रायम.